सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा, तूं जावन आसाय जिवंत देव आनी तूं जावन आसाय जिव्यांचो देव. देखून हांगासर आसलेली आमी तुजे उतर आयकोनची आमी हर एकली तुजे सरशी आमी आसाव. भोव मोगाळा बापा, हांगासर आसलेले आमकां तुजे उतर आयकता जाल्यार हर एकल्याक तूं जिवीत लाभय आनी आमच्या ती आसली वायट, आमच्या ती आसलें खोटेपण तें सगळें तूं पयस कर तुज्या उतरां वरवीं. भोव मोगाळा बापा, आमकांच आमी तुजे मुखार काळती करता. आयचो दीस मात्र न्ही ही हो वेळ तुवें आमकां दिलाय. ह्या वेळा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तुजे पदवेदार मोगा खातीर आमी तुका काळजांत अर्गां दिता. आमकांच आमी तुका समर्पिता. भोव मोगाळा बापा, आमी आतां तुजें उतर आयकूंक वेता. तुजे उतरां मुखांतर आमी जिवीत आपणावंक जोडूंक आमी येता. तुजे उतरां मुखांतर तूं आमकां जिवीत लाभय. तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमकां शांती समाधान लाभय आनी आमचे ते आशिल्ले सगळी अस्कत काय तूं नपयस करन आमकां जिवो बरवसो. आमचें तें कळतेपण, आमचें तें विधेयपण, आमचें तें बोळेपण तूं वाडय आनी चडय. अशें आमच्या सगळ्या जिवितांत तुका आमी महिमा दिवन जिवंक आमकां तूं कृपा लाभय. त्या खातीर तुवें बसयल्लो तोच पवित्र आत्मो, सताचो आत्मो आमचेर पाठय. त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तूं आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक चड आनी चड लागीं सरूंक तूं आमकां वाट उक्ती कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सर्वेस्पर विधेयपण मांडटा तितलें होम आनी यज्ञ मांडटा. बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम. बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम म्हणटा देवाचें उतर. जिवंत जेजू तें म्हज्या मोगाच्यानो. आमी वयर पळयता जाल्यार आमकां कितें दिसता? आकाश दिसता. आमी आमच्या घरांत भायर येवन रस्त्या वयल्यान वेता आसतना आमी पळयता जाल्यार आमकां कितें दिसता? तिशीन हिशीन पळयता आसतना आमकां जायतीं कट्टणां दिसतात, जायतीं बिल्डिंगां दिसतात आनी थोडी बिल्डिंग अशी व्हड आसात की उबार आसात आनी थोडी बिल्डिंगां जायत्यो माळयो पयल्यांत, दुसऱ्यांत, तिसऱ्यांत अशे साबार वयर वयर आसात. आनी त्या बिल्डिंगा वयर गेल्यार आमकां कळटा हो सगळो संवसार म्हणल्या बरी आमकां दिसता. त्या बिल्डिंगा वयर रावन पळयता आसतना आमकां सगळो कितें म्हणयेत, सगळो परिसर, जायतो परिसर, जायते पयशेले मारोग, पयशे आसले इगर्ज आनी कितें आसा पयस तें सगळें दिसता. आनी थोडे फावटी आमी मार्गा वयल्यान वेता आसतना गुड्यार इगर्ज आसा जाल्यार या आनी खंय घर आसा जाल्यार तें आमकां दिसता. आमी पळयता आनी विस्मीत पावता आनी साबार फावटी आमकां वयर वेता वेताना कशें बगता भिरांत दिसता, बेन दिसता. सकयल पळयता आसतना हांव इतलो उबार आसा हांगी, इतल्या वयर हांव पावलां हांगी. पळयता आसतना आमकां सकयल पळयतना भिरांत दिसता. म्हाकाय उडास आसा. आमच्या इस्कॉलाक हांव येतलो पयलें आनी त्या वेळार तें एक मारोग आसा आमच्या गांवांत आनी तो मारोग वयर तावन सकयल डावन आसा आनी वयर तावन सकयल पळयता आसतना एका रितीची भिरांत दिसता. आनी थोडे फावटी सायकलार सकयल भुरगीं वेतलीं त्या वेळार आनी थोडीं जाणां पडल्यान. एक फावटी हांवूय पडुल्लो. म्हणजे कितें भिरांत वयर तावन सकयल वेचें म्हणटा आसतना या वयर वेचें म्हणटा आसतना एका रितीचे भिरांत आनी आकांत. मोगाच्यानो आमी खंय आसाव? वयर आसाव गे सकयल आसाव? हांवें म्हज्या शिकवणेंत साबार फावटी सांगलां म्हाका देवाची वळख जाल्ली. म्हाका कितें म्हणटात जेजू आसा म्हणलें सत कळीत जाल्लें. कें जालां? जेन्ना देवाचें उतर आयकत आसतना. म्हणजे विंचून काडलेल्या सेवका फादर जेरी मुखांतर देवाचें उतर आयकल्ल्या वेळार म्हाका कळीत जाल्लें सत देव आसा, जेजू आसा म्हणलें सत म्हाका कळीत जाल्लें. आनी तुमी आतां म्हाका पळयतात हांव देवाचें उतर परगट करनासा. ह्या अंताक हांव कशें पावलां? ह्या उबारेक हांव कशें पावलां? ह्या देवाक महिमा दिवच्या जाग्याक हांव कशें पावलां? म्हणजे तांचे मुखांतर देवाचें उतर स्विकार केल्ल्या वरवीं
आतां हांवें कोणाक घट्ट धरी जाय, म्हज्या जेजूक हांवें घट्ट धरी जाय. जावं पुरो तुमकां साबार जाणांनी सांगिल्लें आसा, आमकां देवाचें उतर आयकून आतां जेजूची वळख जाली. फादर जेरेमो कांत्र देवाचें उतर आयकून आमकां जेजूची वळख जाली. आमी जेजूक वळखूंक पावले हांव म्हणून साबार जाणां साक्ष दितात. देखून साबार जाणांक बरें जालां, साबार जाणांक सुटका मेल्ल्या. देखून आज आमी कोणाक घट्ट धरी जाय? सेवकाक गी या जेजूक. आमी कितें म्हणटा, आमच्या जिवितांत तीर राव जायत जाल्यार, आमी आसलेले अंतर आमी घट उरा जायत जाल्यार आमी कोणाक घट्ट धरी जाय? कोणा सवे आमी आमचें जिवीत बांदून हाडी जाय? कोणाक आमी विधेयी जाय? कोणाक आमी खाळ जाय? कोणा मुखार आमी दिंबेर पडा जाय? कोणाक आमी उलो मारी जाय? आज हांवें कोणाक उलो मारी जाय? देखून आज देव तुजे तावन म्हजे तावन आशेता आमी हर एकल्यानी ताचे मुखार विधेयपणान आसा जाय, ताच्या उतरांक आमी काल्तिमान घाली जाय म्हणून देव आज आमकां आपयता. ही जावन आसा देवाची खुशी. सामुएलीचें पयलें पुस्तक आवस्वर 15 वोळ 20:3 तावन 20:4 पर्यंत. 1 Samuel chapter 15 verse 22 and 23 म्हणजे 22 तावन 20:4 पर्यंत. तेदना सामुएलान म्हळें, सर्वेस्पर विधेयपण म्हणटा तितलें होम आनी यज्ञ म्हणटा. सर्वेस्पर विधेयपण म्हणटा. आज देव कितें म्हणटा तुजे तावन, म्हजे तावन, आमचे तावन, हर एकल्या तावन ताचें उतर कोणें आयकलां तांचे तावन कितें म्हणटा? विधेयपण म्हणटा. म्हणजे ताचे मुखार आमी विधेय जायचे म्हणून तो आशेता. मुखार बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम. बलिदानां, तुजी बलिदानां कितें म्हणटात ती गरजेची न्हय. बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम. तुवें आनी हांवें आमी जेजू मुखार विधेय जावन आसा उत्तम. मुखार बोकड्यांचे सर्पे प्रास खालतेपण उत्तम. बकऱ्यांचे सर्बे प्रास खालतेपण उत्तम. कोणा मुखार कळते जाय? जेजू मुखार कळते जाय. देखून आज आमचे तें आसलेलें तें देव पळयना. तुवें कितलीं मिसां या मिसांनी तुवें भाग घेतलाय, या कितल्या तुवें बलिदानां भेटयल्याय, ते खंयचेय देवाक गरजेचें न्हय. जेजूक तें गरजेचें न्हय. बगार तुजें तें आसा विधेयपण, तुजें तें आसा कळतेपण, तें आज गरजेचें म्हणटा देवाचें उतर. देखून तें आमचें तें आसा जाल्यार आमी पडल्यार उठोवंक जाता, आमकां आदरल्यार उठोवंक जाता. देखून आज तें गरजेचें. मुखार अविधेयपण मंत्र तंत्राच्या पथकां सारकें. देखून अविधेय जाल्ल्या वेळार, आमी देवाच्या उतरांक अविधेय जाल्ल्या वेळार ते मंत्र तंत्र केल्ल्या बरी. म्हणजे कितें? एक वायट केल्ल्या बरी, एक खोटेपण जावन आसा तें. देखून आज कोण अविधेय जाल्यान, आज सबारपोटी आमी म्हणटा मनशांक आमी अविधेय जाल्या, त्या मनशांक आमी काळ जावंक ना. सबारपोटी आमी चिंती जाय, मनीस अधिकारार आसा वय, पूण तो कसो आसा? आमचे बरीच आसा. अधिकार आसा म्हणून मात्र, पूण देवाक सगळ्या संवसाराचेर पदवी आसा की ना? ताका संपूर्ण पदवी आसा. देखून ताचे मुखार आमी कितें म्हणटात? अविधेय जाल्ल्या वेळार, ताका आमी काळ जायनाटलेल्या वेळार कितें जाता गे म्हळ्यार आमी मंत्र तंत्र केल्ल्या बरी, माट मंत्रां गेल्ल्या बरी. म्हणजे कितें? आमी एका मारेकार पथकांत आसा. देखून अविधेयपण जावन आसा ते देवाक मानवणातलेलें. मुखार हट मुर्ते पुजेच्या अपराधा सारकें. देखून तुवें हट्ट केल्ल्या बरी. कितें जाता? हांव म्हजें करता, म्हाका जाय तशें हांव जियेता, म्हाका हांवें सांगलें सारकें म्हणून तुवें हट्ट केल्ल्या बरी. देखून हट्ट आमी करूंक नजो. हट्ट केल्यार कितें जाता? आमी सुलवता. हट्ट करून आमी हांव म्हज्या वाटेन वेता, म्हाका विचारतलो कोणी ना म्हणटा आसतना आमी सुलवता. देखून हट्ट रितीन तुवें मुर्तीक पुजा केल्ल्या बरी, बोंब्यांक तुवें मान दिल्ल्या बरी म्हणटा देवाचें उतर. जेन्ना रचणाराक सोडून तूं रचनेक काल्तिमान घालताय, म्हणजे अविधेय जाताय देवाक, त्या वेळार तशें जाता. कित्या खातीर? मुखार
सर्वेस्पराचो उतरांचो तुवें तिरस्कार केलोय. सर्वेस्पराच्या उतरांचो तुवें तिरस्कार केलाय. देखून आज देवाच्या उतरांचो तिरस्कार करता जाल्यार तो मनीस अविधेय. देखून आज आमी कितें स्विकार करूंक आसा, देवाचे उतार आमी स्विकार करूंक आसा, ते आमी मानून घेवंक आसा, ते हांवें मानून घेवंक आसा. जर तर हांव देवाचे उतार मानून घेना, म्हज्या जिविताक अर्थ ना. देवाचे उतार आमी स्विकार करिना, आमच्या जिवितांत आमकां जैत ना. देखून अविधेयपण जावन आसा हें. देखून सावलान कितें केल्लें, ताका राय केल्लो. ताका देवान कितें म्हणटात, राय केल्लो, पदवी ताका दिल्ली, अधिकार ताका दिल्लो. जाल्यार तो अधिकार कितें म्हणटात, ताणें चिंतलें म्हाका हांव अधिकारार आसा, हांवें आतां कितेंय करीत. ताका देवान सांगलें तुवें वचून झुजा जाय आनी तांचे सगळे नाश करी जाय. अमालेकी तांचे सगळे नाश करी जाय. कांयच तांकां बाकी दवरूंक नजो. पूण हाणें कितें केलें, बऱ्यो वस्तू दवरल्यो. मळ अदीक म्हण आसलें पळया, तें ताणें दवरलें. देवाच्या उतरांचो ताणें तिरस्कार केल्लो. देवाचे उतार ताणें मानून घेवंक ना. देखून देव ताका सांडटा. देखून आज कोणायकी बगता जाल्यार आमी देवाचे उतार स्विकार करूंक ना. देखून ताणें आमकां सांडलां. देखून आज तो विचारता, इतलेंच विधेयपण या कळतेपण देवाच्या उतरांक नातलेल्या वेळार आमी देवातान पयस वेता आनी आमी कश्टार पडटा. देव आमचो तिरस्कार करता. देखून आमी देवाचे उतार मानून घेतलेल्या वेळार आमी कितें जाता, अविधेय जाल्ल्या वेळार आमी चलवता. देवाचे उतार मानून घेतलेल्या वेळार आमी मस्तक जाता, आमी तकली जाता. म्हणटा देवाचे उतार द्वितीनियमाचो बूक अवस्वर 20 आणि 8 आणि बोल 13. बुक ऑफ डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13. सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो, सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो, न्हय शिमटी, न्हय शिमटी. तूं सदांच वयर चडतलोय, तूं सदांच वयर चडतलोय आनी केदेंच सकला देवचो नाय. आनी केदींक सकला देवचो नाय. पूण एक शर्त, एक शर्त आसा. तुवें मस्तक जायजे जाल्यार, तुवें तकली जायजे जाल्यार, तुवें वयर चडजे जाल्यार एक शर्त आसा. तें कितें? हांव आज तुका दिता तें सर्वेस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळोवंक ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. सर्वेस्पराचे कायदे तुवें आयकोंक जाय आनी ते जन जावंक जाय आनी सत्रयेन तुवें ते पाळोवंक जाय. देखून सर्वेस्पराचे कायदे आमी सत्रयेन पाळूंक आसात. देखून कितें म्हणटात, जायतो जन म्हणटात आमचे कायदे पाली जाय. देखून आमी जाणा जाय जे सर्वेस्पराचे कायदे ते आमी सत्रयेन पाळूंक आसात. आनी त्या वेळार मात्र आमी मस्तक जाता, ना तर आमी मस्तक न्हय, ना तर आमी शिमटी जातले. मस्तक म्हळ्यार कितें, मुखामळ. मस्तक म्हळ्यार कितें, तकली. पूण सर्वेस्पराचे कायदे पाळलेल्यांक हे भाग मेळटा, पाळी नातलेले शिमटी जातात. देखून मनशाच्या हातांत संपडून कश्ट जातात. देखून आज आमचे तें कळतेपण देवा मुखार आसा जाल्यार, कळतेपण जेजू मुखार आसा जाल्यार, देवाच्या उतरांक आमी स्विकार करता जाल्यार खंडीत जावनी देव आमकां मस्तक करता, मुखामळ करता, परजल अशें करता. आनी कितें म्हणटा तेका दिव्या बरी करता. दिवो कितें करता, उजवाड हाडटा. जायत्यांक उजवाड हाडटा. काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड मेळटा. एक लायट कितें करता, उजवाड दिता, सगळ्यांक उजवाड दिता. देखून देवाचे उतार यस प्रमाणे म्हणयेत, ते एक उजवाड, ते एक प्रकाश. तातूंत आसा हर एकल्याक बोळ दिवचे सकत. आनी कितें म्हणटात, मस्तक न्हय कोण आसा पळया तांकां ते आयकोंक मेळ्ळ्या वेळार ते मस्तक जातात. आमी सबारपटी म्हणटा थोड्यांक तो प्रयोजन ना, हो प्रयोजन ना, ताचेर कसलेंच बरेंपण जायना. पूण जेन्ना तो भाव या ती भयण जेजूक स्विकार करता, या देवाचे उतार स्विकार करता, त्या वेळार मस्तक जाता, म्हणजे मुखामळ जाता. देखून आज आमी जेजूक विधेय जाल्ल्या वेळार आमी मुखामळ जावन परजळटा. ना तर आमी परजळना, ना तर आमी शिमटी जावन उरता. परतन ऐका तेंचें उतर. सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो, सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो, न्हय शिमटी, न्हय शिमटी. तूं सदांच वयर चडतलोय, तू सदांच वयर वयर तुज्या जिवितांत चडतलोय, आनी केदेंच सकला देवचो नाय. आनी केदींक सकला देवचो नाय. पूण एक शर्त, अशें जायजे तर एक शर्त आसा. हांव आज तुका दिता तें
सोरेस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. देखून सरस्पराचे कायदे पाळलेल्या वेळार विधेय जाल्ल्या वेळार आमी मस्तक जाता आनी आमी वयर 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 वेता म्हणटा देवाचे उतार. म्हणजे कितें म्हणटा वयर वयर येचें म्हणल्यार कितें वेदीक सोडचो म्हणलो अर्थ गी, वयर वयर येचें म्हणल्यार कितें बिल्डिंगा सोडचो म्हणलो अर्थ गी, वयर वयर वेचें म्हणल्यार कितें मार्गार वयर वचचो म्हणलो अर्थ गी न्हय. वयर वयर वेचें म्हणल्यार कितें आमच्या जिवितांत आमी वयर वेचें. आमच्या कितें म्हणटात हांव पयलें भिवकरो जावन आसलो म्हाका धैर्यादी केला, अशें आमच्या जिवितांत आमी वयर वेचें. पयलीं हांव पथकांत आसलो पूण त्या पथकांत सोडून आज सुटका दिल्या, अशें आमी वयर वयर वेचें. म्हणजे शांती समाधान म्हाका नातलें, आज म्हाका शांती समाधान मेळ्ळां, अशें आमी वयर वयर वेता आमच्या जिवितांत. देखून तो आमकां वयर व्हरता. ताचें उतर कितें म्हणटात म्हणल्यार तें आमकां वयर व्हरता, सकला पडूंक सोडिना. ताच्या उतराचो तिरस्कार केल्ल्या वेळार मनीस सकला पडटा, पूण स्विकार केल्ल्या वेळार तो वयर वेता. म्हणजे धैर्यान जियेता, म्हणजे संतोशान जियेता, म्हणजे कोणाक अशें कितें म्हणटात भियेनासतना जियेता. देखून आज तसलें जिवीत आमकां मेळा जाय. देवाचें उतर अशें म्हणटा, कोण पळय देवाचें उतर आयकना ताणें मागणें केल्यार प्रयोजन ना म्हणटा. ताणें कितलें मागणें केल्यार ताका बरेंपण जायना म्हणटा. म्हणयो बूक अवस्वर 20 आणि 8 आणि वोळ 9. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 28 वर्स 9. जो धर्मशास्त्र ऐकूंक इन्कार करता, जो धर्मशास्त्र म्हणजे देवाचे उतार ऐकूंक इन्कार करता या कुशीना म्हणटा, ताचे मागणे लेगून कांटाळ्याचे. ताचे मागणे कांयच बरेपण ना ताका, ताचे मागणे कांटाळ्याचे. देखून ताणें कसलेय मागणे केल्यार ताका कांयच बरेपण जावचें ना. देवाक कांटाळो येता, हो म्हजो ताळो आयकना. देखून देवाचे उतार कोण पळय आयकना ताचे मागणे कांटाळ्याचे. देखून देवाचे उतार आयकनातलेल्याचे मागणे कांटाळ्याचे. न्हय मिसाक वसना, मिसाक गेल्यार वसना जाल्यार कांय जायना. या आनी हांव कुमगार काण घेना, या आनी कितें काण घेना, तें केल्यार कांटाळो ना देवाक. देवाचे उतार स्विकार करिना जाल्यार ताचे मागणे कांटाळ्याचे म्हणटा. म्हणजे आज जायतो लोक म्हणटा आमी मागणे करता, जायतो लोक म्हणटा आमी मागणे केलां. देखून आज आमचे मागणे म्हळ्यार कितें? थोड्यांनी हांगासर देवाचें उतर आयकूनच्या थोड्यांनी म्हणचें आसा आमी मागण्यांक वेता, आमी ताचे मागणे आयकता, आमी हाचे मागणे आयकता. देखून आमी कितें आयकूंक जाय? शिकोवन देवाचें उतर. देखून मागणे म्हळ्यार कितें? मागण्या कितें म्हणटात? मागण्याक आमचे अर्थ केदाला मेळटा. देवाचें उतर आयकल्ल्या वेळार, ते मानून घेतलेल्या वेळार आमचे मागणे कितें म्हणटात खरे मागणे आमच्या काळजांत बाहेर येता. ना तर केवळ आमी मागणे करून रावतले. आमचे बाप्पा सर्गीच्या म्हणलेंच मागणे जल्मात हांव मरणा पर्यान म्हणूनच आमी रावतले. ह्या नमाण मरये असली मागणी, ही मागणी पाड न्हय, पूण आमचो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर ना जाल्यार ही मागणी म्हणून आमकां कितें म्हणटात खरें जिवीत मेळचें ना. देखून आज देवाचे उतार मानून घेतलेल्या वेळार आमचे मागणे कितले बरे जिवाळ रितीन आमी मागोवंक शकता, कितले धैर्यान आमी मागोवंक शकता, कितले उर्बेन आमी मागोवंक शकता. देखून आज आमचे ती उर्बा येता. देवाचे उतार ते आमकां उर्बेवान करता, आमच्या मागण्यांत आमकां जिवाळ करता. देखून आमी कितें म्हणटात देवाचे उतार म्हळ्यार एक चिल्लर गजाल न्हय. देवाचे उतार म्हळ्यार कितें म्हणटात काल्पनीक न्हय, बगर जिवें. द्वितीनियमचो बूक अवस्वर 30 आणि 2 वोळ 40 आणि 57 40 आणि 7 पर्यंत. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 32 वर्स 46-47. ताणें म्हळें, हांवें आज तुमकां सांगली ही उतरां तुमच्या काळजांत खोसून दवरा. देखून देवाचे उतार आमच्या काळजांत आमी खोसून दवरूंक आसा. म्हणजे कितें? देवाचे उतार म्हळ्यार आमकां एक जिवीत. देवाचे उतार म्हळ्यार आमकां एक कितें म्हणटात पावर, सकत, आणि ते आमी काळजांत खोसून दवरूंक आसा. तुमच्या भुरग्यांनी ह्या धर्मशास्त्राची सर उतरां सत्रायेन पाळचे खातीर तांकां आदेश दिया. तांकां आदेश दिया सत्रायेन पाळचे खातीर. देखून आज आमी कसलो आदेश दिता? आज जायत्या जाणांनी सांगतना आमी आयकलां जावं पूण कसलो भुरग्यांक आमी आदेश दिता? देवाचे उतार वाचूंक आमी सांगना, बगर केवळ बूक वाचूंक सांगता. इस्कालाचे बूक आनी खंयचे बूक मात्र वाचूंक सांगता. देवाचे उतार हांगासर म्हणटा ते कितें म्हणटात ते संवसारांत उरता,
पूण देवाचे उतार आमी ते काळजांत बाळगून दवरीत जाल्यार पयलें वाचूंक आमी सांगूंक जाय. मुखार तुमकां ही एक चिल्लार गजाल न्ही. तुमकां ही एक चिल्लर गजाल न्ही, एक सामान्य गजाल न्ही. कितें म्हणटा देवाचे उतार म्हळ्यार एक सामान्य न्ही. कितें म्हणटात कितें एक चिल्लर पयशा बरी न्ही. हाका एक वर्ते एक तुका एक वर्ते आशिर्वाद, वर्ते एक बेसांव, वर्ती एक सर्गींची कृपा तुका राखून आसा. देखून आज जायत्यान कितें केलां, एक तांकां जायत्यांक दिसता ही चिल्लर गजाल, एक सामान्य विशय, ही सामान्य विशय म्हणून अशें साबार लोक चिंता. देखून देवाचे उतार हांगासर म्हणटा ही सामान्य विशय न्ही. देखून हांगासर कितें म्हणटात देवाचे उतार आयकोंक आमी आयलोलो वेल सामान्य विशय न्ही. आमी देवाचे उतार वाचचो वेल या कितें म्हणटा देवाच्या उतरांक आमी गमन दिता आसतना तो सामान्य न्ही, या चिल्लर गजाल न्ही. बगार कित्याक धर्मशास्त्र तुमचें जिवीत. देखून हे जिवीत जावन आसा. धर्मशास्त्रांत जिवीत आटापून आसा. हे जिवीत देखून जिवीत आमकां खंयसर मेळटा म्हळ्यार धर्मशास्त्रांत मेळटा. धैर्य आमकां खंयसर मेळटा म्हळ्यार धर्मशास्त्रांत मेळटा. देखून धर्मशास्त्रांतली हर एक उतरां आमकां जिवीत हाडून येतात, आमकां धैर्य हाडून येतात, आमकां आशिर्वाद हाडून येतात, आमकां सुटका हाडून येतात, आमच्या वायट सालींतल्यान आमकां सुटका दिवंक येतात ती उतरां. देखून आज ती उतरां आमी बंद दवरल्यान आनी संवसाराचे कितें म्हणटा तें सगळें आमी उक्तें दवरलां. संवसाराक संबंद पडलेले आमी कितें म्हणटा जावं पुरो ते टीव्हींत आमी कितें पळयता या आनी खंयसरी ते सगळ्याक वेल आसा. पूण ह्या धर्मशास्त्रांत जिवीत आसा म्हणून आजुनी साबार जाणांक हे कळीत ना. देखून हांगासर म्हणटा एक चिल्लर गजाल न्ही, एक जिवीत जावन आसा. देखून जिवीत धैर्यान भरलेलें जिवीत. मुखार ताचे वरवीं तुमी जोर्दान न्हंय उतरून तुमच्या अधीन करूंक वेतात त्या देशांत लांब काळ जियेतल्यात. देखून लांब काळ तुमी जियेतल्यात. तुमी खंयसर वेतात, कसल्या देशाक वेतात. आज हो देश जावं पुरो आज आमी ह्या गांवांत आसा. आतां संवसारांत आयला न्ही एक पिडा. त्या पिडे वरी मनशाक आज घरांतल्यान भायर येवंक जायना. जावं पुरो आनी मुखार कितें येवंक पुरो. आमचो हो गांव सोडून आनी एका गांवांक वचा म्हणलो काळ येवंकी पुरो. पूण खंयच्या गांवांत आमी आसल्यार देवाचे उतार कितें म्हणटा परत्यान आयका. तुमच्या अधीन करूंक वेतात त्या देशांत लांब काळ जियेतल्यात. देखून देवान दिल्लो गांव आमकां त्या गांवांत आमी लांब काळ आमी जियोंक शकता. लांब काळ म्हळ्यार कितें म्हाका मरण ना म्हणलो अर्थ गी. लांब काळ म्हळ्यार कितें हांव देवाचे उतार आयकल्यार हांव मरण ना म्हणलो अर्थ गी. म्हणजे लांब काळ म्हळ्यार केदोल पर्यंत आमकां जियोंक आसा तितलो काळ आमकां समाधानान जियोंक. मात्र न्हय ससनाचें जिवीत जोडची वाटी आमकां आसा. देखून संवसारांतलो कितें म्हणटात जिवन थोड्या कितें वर्सांचें. पूण जेजून बसयलेलें जिवन कितल्या वर्सांचें ससनाचें तें ताका वर्सां नात. देखून जेजून दिवचें ससनाचें जिवीत तें सदांकाळ बळचें तसलें जावन आसा, सदांकाळ उरचें तसलें जावन आसा. देखून तें जिवीत त्या गांवांक आमकां पावोवंक आसा. देखून त्या गांवांक आमी वचत जाल्यार पयलें आमी हें धर्मशास्त्र आयका जाय. नाजाल्यार थोड्यांक कितें म्हणटात पवित्र पुस्तकांत उत्पत्ती ग्रंथ खंय आसा म्हूण कळीत आसना. आनी थोड्या जाणांक खंयसर कसलें वाक्य म्हूण कळीत आसना. कित्याक म्हणजे धर्मशास्त्र आयकोंक ना, देवाचें उतार आयकोंक ना. पूण आयकल्ल्या वेळार आमकां तें कळीत जाता. निरंतरी आयकल्ल्या वेळार खंयी एक फावटी आयकता आनी कळीत जाता गे खंडी जायना. निरंतरी म्हणजे कितें जेन्ना आमकां अवकाश आसा तेन्ना आयकत आसतना आमकां जिवीत लाभता. देखून हे चिल्लर गजाल न्हय म्हणटा. देखून आमी कितें करूंक आसा धैर्य घेवंक आसा. देवाच्या उतरांक आमी कितें कल्तीमान घालूंक आसा. कल्तीमान घाल्ल्या वेळार आमचें मागणें फळादीक जाता, ना तर आमचें मागणें कांटाल्याचें. देखून आज कितें जालां की म्हळ्यार गिन्यानाचो अभाव जायत्यांक आसा. जायत्यांक गिन्यान ना. कसलें गिन्यान. संवसारी जानवाय बरी आसा. आमी इतलें शिकल्या तितलें शिकल्या म्हणली जानवाय आसा. पूण दैवीक जानवाय ना. देखून म्हजो लोक नाश जाता म्हणटा देव. होसेया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 4 आनी वोळ 6. होसेया चॅप्टर 4 वर्स 6. गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हजे परजेचो नाश जाता. गिन्यानाचो अभाव. आज गिन्यानाचो अभाव आसा. ह्या अभावाक लागून परजा नाश जावन आसा. देवाची परजा नाश जावन आसा. देवान रचला मनशाक ससनाच्या जिविता खातीर, ससनाचें जिवीत जडचे खातीर रचलां. पूण
गिन्यानाचो आबाव तांकां गिन्यान ना देखून, तांकां समजोनी ना देखून, तांकां कितें म्हणटात देवान विसरलेल्या सेवकांनी देवाचे उतर दिवंक ना देखून देव म्हणटा म्हजी परजा नास जाता, म्हजी परजा कंगाळ जाल्या, तांकां खंयसर वेचचें म्हूण कळीत ना. देखून आज आमी त्या खातीर कितें करूंक मुखार सरूंक आसा. गिन्यानाचो आबाव पयस करूंक देवाचें उतर. देखून ह्या वरी जायतो लोक नास जावन आसा आनी केवळ कितें सोदून आसा गे म्हळ्यार केवळ कुडी खातीर मात्र जिवन आसा. देखून आज गिन्यान आमकां जाय, समजोनी आमकां जाय. देखून गिन्यान कोण दिता, जाणवाय कोण दिता. देखून आज तो सर पदवेदार देव आनी ताच्या देवाचें उतर आमकां जाणवायेचें एक भंडार आनी ते आमचो आबाव पयस करता. आज आमकां कितें म्हणटात देवाचें जर मानून घेतलां जाल्यार ते आमचें जिवीत कश्टांचें म्हण आमकां भोगना, बगार आमी धैर्यान जियोंक शकता. पूण आज लोक कितें करता, जेजू सरशी सयत लोक सोदून आयलो. कित्या खातीर सोदून आयलो? संवसारी खाणा खातीर. म्हणजे जेजू अजापां करता, जेजू उंडे दिता, जेजू मासली कितें म्हणटात अजापी रितीन लोकांक मेलाशी करता म्हणून जायतो लोक जेजू सरशी सोदून आयलो. आनी त्या वेळार जेजू कितें म्हणटा? जुवांचो वांजेल आवस्वर 6 आनी वोळ 20 आनी 7. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 27. जुवांचो वांजेल आवस्वर 6 आनी वोळ 20 आनी 7. नास जातात तसल्या काना खातीर तुमी वावुरचे न्हय. त्या वेळार जेजू म्हणटा नास जाता तसल्या काना खातीर तुमी वावुरचे न्हय. भगार वावुरा तुमी सस्नीक जिनयेक बाळता तसल्या खाना खातीर. जेजू म्हणटा सस्नीक जिनयेक बाळता तसले खाण त्या खातीर तुमी वावुरा म्हणटा. देखून आज आमकां सस्नीक जिविताचें खाण कितें जावन आसा? सस्नीक जिवीत आमकां खंयसर मेळटा? देवाच्या उतरांत सस्नीक जिवीत मेळटा, सदांकाळ बाळचें जिवीत. देखून आज नास जातलें खाण लोक सोदता आनी त्या खातीर वेल कितें म्हणटात वेल होगडायता. नास जातलें खाण म्हळ्यार कितें? कितें म्हणटात आज एक कडेन पेस्त आनी एक कडेन पेस्त आनी एक कडेन पेस्त अशें जायत्या कडेन पेस्तां मारून मजा मारून येता. ताच्या घरा गेल्यार म्हाका कितें म्हणटात चड म्युजीक, चड बँड, चड अशें मेलात. त्या मनोरंजने खातीर आज संवसार जिवन आसा. साबार लोक पेस्त म्हणटा आसतना संतोश, पळय पेस्त गी म्हाका संतोश, पुर्व पेस्त गी म्हाका संतोश अशें कितें म्हणटात. पेस्ता फाटल्यान पेस्तां, आचरणा फाटल्यान आचरणां करचें म्हळ्यार साबार जाणां कितें म्हणटात संतोश. पूण आतां हो संतोशी देवान काड सोडला. आतां हो संतोशी कितें म्हणटात बगूंक जायत्यांक कितें म्हण अवकाश ना केला. बगार कितें गरज आसा म्हणून आमी जन जावंक देवान आमकां वेळ दिला. देखून कितें बाळटा म्हणून, कितें उरता म्हणून, कितें तुका ससनाच्या जिविताक व्हरता म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. ससनाक बाळचें सदां म्हणटा. देखून आज तें जावन आसा देवाचें उतर. मुखार हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो. हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो आनी कोणी दिना. हें खाण कोण दिता? संवसारांतले भक्त दिनात. संवसारांत कितें म्हणटा जायते भक्त आसात. जेजूचेर पातयेणी दवरून, जेजूचेर विश्वास दवरून, जेजू एकलोसो सोडवणदार म्हणून सांगून मरण पडलेले भक्त आसात. सांत भक्त आमी म्हणून आमी म्हणटा ते आमकां दिनात. बगार मनशापूत आमकां दिता म्हणजे जेजू आमकां दिता. देखून आज आमी जाणा जायचे आमकां कितें म्हणटात सासणाचें जिवीत जेजू दिता. देखून तें जिवीत आमी जोडी जाय. देखून सासणाचें जिवीत असो बरवसो आमकां उदेता. देखून जेजू वावुरता त्या खातीर. जेजून कितें म्हणटात आपणाचें कितें म्हणटात आमी जायते वेळी जायते जाण सांगतात न्ही मिसांव वावर. पूण जेजूचो मिसांव वावर कितें? जेजूचो मिसांव काम कितें? देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करचें जेजूचें मिसांव काम. तांणी त्या वरवीं सासणाचें जिवीत जायत्यांक मेळटा. देखून सासणाचें जिवीत म्हळ्यार आमकां दोळ्यांक दिसता की हळू थंय आसा, हळू हांगा आसा, पूण आमी सांगूंक जाता की कंडी जायना. साबार जाण म्हणटात सासणाचें जिवीत आसा म्हूण हो म्हणटा. खंय आसा म्हाका दाखय. सासणाचें जिवीत म्हळ्यार कितें? आमी जेजूचेर दवरली पातयेणी. देखून जेजूचेर पातयेणी आसा जाल्यार आमी कितें म्हणटात दाखोवची गरज ना. देखून हांव जायत्यांक दाखय जाय. जायत्यांक कितें म्हणटात अजापां जाय. पूण हें सगळें कितें म्हणटात जेजूक आमी सत म्हणल्यार जाता.
जेजू आमच्या मुखार करूंक शकता आनी जेजूक हें साध्य आसा. कित्या खातीर आमकां ससण्याच्या जिविताक व्हरचे खातीर आनी ससण्याचें जिवीत आमकां दिवचे खातीर. लुकाचो वंजेल अवस्वर 4 वोळ 40 आनी 3. Gospel of Luke chapter 4 verse 43. पूण ताणें तांचे लागीं म्हळें, पूण ताणें ताचे लागीं म्हळें, हेर शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें प्रगट करी जाय. ह्या शहरांत प्रगट केल्यार पावना, एका शहरांत प्रगट केल्यार पावना आनी हेर शहरांक हांवें प्रगट करी जाय. सगळ्यांक बरी खबर मेळा जाय. देखून आज बरी खबर कितें म्हणटात, देवाच्या राजाची बरी खबर ही सर्वांक मेळा जाय म्हणून जेजूची आशा आसली. देखून तीच आशा आज आमची ती आसूंक जाय. बरी खबर सर्वांक मेळा जाय. आमी साबारपणी कितें करता, बरी खबर प्रगट करूंक थोडे पयलीं आमी कितें करता, आमी आमची खुशी करता. पूण देवाचे उतार म्हणटा बरी खबर सर्वांक मेळा जाय. देखून आमचे मिसांव न्ही ताचे मिसांव, आमची खुशी न्ही ताची खुशी, आमचे राज न्ही ताचे राज बांदचे खाम जेजून आज तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक दिलां. देखून जेजू हांगासर म्हणटा हेर शहरांकी वसा जाय. कित्याक म्हळ्यार हेर शहरांनी आसात जावं पुरो आमकां कितें म्हणटात, देवाचे उतार आयकून जायत्यांक जिवीत मेळ्ळां पूण जायत्यांक मेळोंक ना. आनीक 100 जण बाकी आसात आनी 100 जाणां जेजू म्हळ्यार कोण म्हण कळीत ना. जेजू म्हळ्यार कोण म्हण 100 जाणांक थोड्यांक कळीत ना. देखून तसल्यांक ही बरी खबर मेळा जाय, हेर शहरांक मेळा जाय. थोडे देश नांत गी, थोडे देश आसात कितें म्हणटात क्रिस्त जेजू म्हणलें नांव आयकल्यार तांकां सोसूंक जायना, जेजू म्हणलें नांव प्रगट करचें तांकां पळोवंक जायना. देखून थंयसरी बरी खबर फावा जाय, थंयसरी जेजूची कृपा थंयसरी मेळा जाय म्हणली जेजूची आशा. देखून जेजू एका शहरांत आनी एका शहराक आनी एका शहरांत आनी एका शहराक कितें म्हणटात, आतांच्या बरी गाडयो नांत, आतांच्या बरी बसां नांत, आतांच्या बरी व्हेकलां नांत, म्हाका चलोन म्हणल्यार बरी जेजू येतलो. देखून आज आमी चलोन वची गरज आसा गी. आज केवळ कितें म्हणटात, जायती जाणवाय देवान मनशाक दिल्या. देवाच्या राजाची बरी खबर प्रगट करूंक जायती समजून गिन्यान देवान मनशाक दिल्या. देखून आज ही सुवार्ता प्रगट जावन आसा, शहरांनी प्रगट जावन आसा, हल्ल्यांनी प्रगट जावन आसा. देखून हे प्रगट जाय जाय, हर एकल्याक धैर्य मेळा जाय म्हणून जेजूची खुशी. देखून कोण जेजूक कल्तिमान घालतात तांकां जेजू विंचून काडटा ताचे राज प्रगट करूंक, ताची सुवार्ता प्रगट करूंक, ताका महिमा दिवंक जेजू खंडीत विंचून काडटा आनीक विंचून काडटलो. मनीस मरोंक पुरो पूण जेजूची सुवार्ता मरना. मनीस एक दीस कितें म्हणटात मरोंक पुरो पूण देवाचे राज मरना. देखून जेजू त्या खातीर वावूर नासलो, तेंच आपोवन जेजून आमकां दिलां. देखून आमी सांगूंक जायना ते तांचे काम हांचे काम न्हय, तुजे आनी म्हजें काम. ताका सत म्हणटेल्यांचें काम जावन आसा हें. देखून तें जेजू करूं नासलो. देखून कितें म्हणटात आज लोक शेलेला. आज कितें म्हणटात, कितें इल्लेशें कितें म्हणटात, खाण ना जाल्यार जेवण ना जाल्यार कितें जाता, आमकां भूक लागता न्ही गी. खाण जेवण ना वेळार आमकां मेळना जाल्यार कितें जाता, आमी मेलिल्लें कितें खाता. पूण आज जायत्या लोकांक ह्याच प्रमाणे संवसारांतले मनीस देव न्हय जाल्ल्या फाटल्यान व्हरून आसात. कितें म्हणटा, सोडवणदारा जेजूक लागीं सरोंक सरच्या बदलाक संवसारी मनशां फाटल्यान, संवसारी देवां फाटल्यान, मुर्ती फाटल्यान, बोंब्या फाटल्यान अशें व्हरून आसा. म्हजो लोक घुसपडून आसा म्हणटा देव. देखून आज देवाचे उतार म्हणटा मातेवाचो वांजेल अवस्वर 9 आनी वोळ 30 आनी 5 तावन 30 आनी 6 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 35-36. अशें जेजू जुदेवांच्या सिनोगोगांनी शिकयत, देवाच्या राजाची बरी खबर पसारीत आनी हर एक तराची पिडाशिडा गूण करीत सर शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. जेजू सर शहरांनी परत्यान म्हणटा सर शहरांनी सर हळ्यांनी जेजू भोंवतालो. गांव पळोवन भोंवतालो न्ही. आमी टूर येता न्ही, ओ तो गांव बरो आसा, हो गांव बरो आसा. जेजू टुरा गेल्लो न्ही, जेजू बरी खबर प्रगट करून ह्या गांवांक त्या गांवांक वेतलो. लोकांचे जमे पळोवन ताचे काळीज कणवळ्यान भरले. लोकांचे जमे पळोवन पळया जेजूक कणवळाय भगली. म्हणल्यार लोक कितें, आज लोकांक देवाची वळख ना,
लोक कितें म्हणटा मनशांनी दाखयलेल्या देवाक, मनशांनी सांगलेल्या त्या नियमाक, मनशांनी सांगलेल्या उतरांक कळती मान घालून मनशांक विधेय जावन आसा, मनशांक सरपडून आसा म्हणून जेजून पळयलें. म्हळ्यार लोक घुसपडला, लोकांक कळीत ना सत, लोकांक कळीत ना जिवीत कोण दिता म्हणून देखून लोक घुसपडला. हें जेजून पळयलें. कित्याक गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडून भिजडले. गवली नातलो, खरो गवली नातलो. देखून आज खरो गवली ना जाल्यार कितें जाता? आमकां सारकें मार्गदर्शन दितलो व्यक्ती ना जाल्यार कितें जाता? आमकां सारकी वाट दाखयतलो कोणी ना जाल्यार कितें जाता? सगळें घुसपड गुंदळ न्ही गे. देखून आज पयलें त्या काळार तशें जाल्लें. देखून जेजू जावन आसलो बरो गवली. सर गवल्या प्रास श्रेश्ठ गवली कोण? जेजू जावन आसा. सर कितें म्हणटात गुरू प्रास वर्तो गुरू कोण जावन आसा? तो जेजू जावन आसा. देखून तो येता आसतना ताका कळी जाता लोकांचे समस्ये. कोणाक पळय कितें म्हणटात खरो मोग आसा त्या गवल्यांक मात्र कळी जाता लोकांची घुसपड गोंदळ. देखून आमचो हर एकलोसो मोग कोणाक आसा? जेजूक आमचो हर एकलोसो मोग आसा. देखून कोणूय नास जावन वचो म्हण तो आशे येता. देखून हांगासर लोकांची घुसपड गोंदळ म्हळ्यार लोक शेलेला, लोक भियेता, लोक ल्हान ल्हान संगतींनी कितें म्हणटात तांकां धैर्य सुकता. हें सगळें जेजू पळयता. देखून जेजू आयला जिवीत दिवंक, जेजू आयला धैर्य दिवंक, जेजू आयला बरो गवली जावन. देखून आज सारकें शिक्षण, सारकें मार्गदर्शन आमकां जाय जेजू एकलो मात्र दिवंक शकता. संवसारांत कोणी आमकां असलो शिक्षक, असलो बरो गवली मेळचो ना. देखून तो कितें म्हणटा मुखार 30 आनी 26 वळ 36. लोकांचे जमे पळोवन ताचे काळीज कणवळ्यान भरलें. लोकांचे जमे पळोवन ताचे काळीज कणवळ्यान भरलें. कित्याक गवळी नातिल्ल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडून भिजडले. गवळी नातलेल्या बकऱ्या बरी आसले, घुसपडून आसले, भिजडून आसले. म्हणजे तांकां कितें करचें म्हण कळीत नासलें. देखून आज आमी भिजोडल्या जाल्यार आमची भिजोडाय जेजू पळोवन आमचे सरशी तो येता. आमचे सरशी येवन तो म्हणटा हांव तुका भिजोडूंक सोडिना, हांव तुका नासोवंक सोडिना, हांव तुका जिवीत होगडावन जेवंक सोडिना म्हणटा जेजू. देखून आज भिजोडलेली काळजां, भिजोडलेली मोणां, अस्कत जाल्ली काळजां, अस्कत जाल्ली मोणां, देदेस्पर जाल्लें जिवीत, देदेस्पर जाल्लें मोण सगळें सारकें करता जेजू. थोड्यांक येतात जीव घाता जिंद हांवें मरा जाय, हांवें वाचचें नाका, म्हज्या कुटुंबांत अशें जाता, म्हज्या घरा भितर अशें जाता, म्हाका शेजारचो अशें म्हणटा, म्हज्या वाड्याचो अशें म्हणटा, म्हज्या गांवचो लोक अशें उलयता म्हणून थोड्यांक येता चिंतना हांवें मरा जाय. त्या वेळार जेजू म्हणटा हांव तुजो मोग करता, हांव तुजे खातीर मेलां, हांव आयलां बरो गवळी जावन, तुका जिवीत दिवंक हांव आयलां. देखून आज असले चिंतनांक खरी बुजवण दिता बरो गवळी जावन असलो जेजू. देखून ताका तूं सत म्हणटाय जाल्यार, ताका तूं उलो मारताय जाल्यार तो सगळें तुजें जिवीत नवें करता, रुपांतर करता. देखून ताच्या मुखार कोण कळती जाता तांकां उगडापे जाता सर्गींचे राज, तांकां मेळटा जिवीत, तांकां मेळटा आशिर्वाद. लुकाचो वांजेल अवस्वर 10 आनी वळ 20 आनी 1. गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 10 वर्स 21. लुकाचो वांजेल अवस्वर 10 आनी वळ 20 आनी 1. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान संतोषान बरोवन म्हणालो. जेजू पवित्र आत्म्यान भरला आणि जेजू संतोषान बरोवन म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धनिया, बाप जावन आसा सर्गीचो आणि संसाराचो धनी जावन आसा म्हणटा जेजू. जाणत्या आनी बुदवंतांतावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. जाणट्यांक उगडापे जावनांत आनी त्यो ल्हानांक उगडापे गेल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता म्हणटा जेजू. देखून आज सर्गींच्या राजाची बरी खबर या देवाचे उतर प्राप्त जाता. कोण ल्हान जातात या कोण खालते जातात तांकां उगडापे जाता देवाचे राज, तांकां मेळटा जिवीत, तांकां मेळटा आशिर्वाद. देखून जाणट्यांक उगडापे जावनात आनी जायती जाणवाय जोडल्या. आज कितें म्हणटात जाणवाय संवसारी मनीस जोडटा आनी जाणवाय संवसारांत जियेत आसतना गरजेची वय. संवसारांत जियेत आसतना आमकां जाणवाय जाय, संवसारी जाणवाय गरज आसा, पूण ती जाणवाय आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरिना.
आनी तसल्यांक सर्गींचे राजी मेला ना. जेन्ना संवसारी जानवाय न्हय सोमया म्हाका तुजी जानवाय जाय म्हणून कोण ताचे मुखार खालती जाल्यांत या खालती जातात तांकां उगडापे जाता सर्गींची जानवाय, तांकां मेळटा देवाच्या राजाची जानवाय. देखून ती जानवाय आमकां मेळिल्ल्या वेळार त्या जानवायेक आमी येता आसतना आमचें जिवीत कितें म्हणटात फुलां बरी फुलता. बावून गेल्लें जिवीत फूल भोंवता न्ही, झाडां तोंड काडल्या उपरांत भोंवता. पूण कितें म्हणटात बावलेलें फूल उदकांत दवरल्यार कितें जाता तें बावना. थोडो वेळ तरी रावता, एक दीस तरी रावता. त्याच प्रमाणे जेजू म्हणल्या झरींत या जेजू म्हणल्या कितें म्हणटात सरोवरांत, जेजू म्हणल्या सागरांत आमी आसतना आमी बावना. तो आमकां बावूंक सोडिना, बगार आमकां फुलयता. त्या जानवायन तो भरता, सर्गींची जानवाय. देखून बापाक अर्गां दिता जेजू. जेजूक पळोवन संतोश जाता. लोक कितें म्हणटात शास्त्री आनी फरिजेव त्या काळार कितें म्हणटात जानवाय आसली वय तांचे कडेन, पूण तांकां उगडापे जायना, तांचे थंय कळती मांडना. पूण जेजू सांगात आशिल्ले थोडे कळते बोळे शीस आशिल्ले आनी तांचे ती आशिल्ली जानवाय, तांकां मेल्ली जानवाय. देखून तांकां उगडापे जालां. देखून कोण कळती जातात तांकां उगडापे जालां. देखून ती जावन आसा, तो जावन आसा संतोश जेजूचो. देखून आज जेजूक कित्या वरवीं संतोश भोगता आमी कळते जाल्ल्या वरवीं, आमी ल्हान जाल्ल्या वरवीं ताचे मुखार. आज जेजू मुखार ल्हान जाल्यार आमची मर्याद वेता गी, आमची मर्याद वचना. संवसारी मनशां मुखार कितें म्हणटात ल्हान जातना मात्र आमची मर्याद वेता. पूण जेजू मुखार कळते जाल्यार, जेजू मुखार दिंबेर पडल्यार, ह्या जेजूक आमी कितें म्हणटात आमी पयलो स्थान मान दिल्यार आमकां तो मान मेलाशें करता. आमकां तो कितें म्हणटात बऱ्या हंताक पावशें करता. देखून ती जानवाय आज ल्हानांक उगडापे जाल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता म्हणटा जेजू बापाक. देखून जेजू अर्गां दिता. देखून आमी अर्गां दिवंक जाय. आज कोणाक दैवीक जानवाय मेल्ल्या, कोणाक कितें म्हणटात जिवीत मेल्लां, कोणाक शांती समाधान मेल्ल्या म्हणटा आसतना आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. जेजूक आमी अर्गां दिवंक जाय. जेजून तेंच केल्लें. देखून आज कोणा लागीं जानवाय ना जाल्यार, कोणा लागीं जानवाय ना जाल्यार तांणी कितें करी जाय? इस्कालाक वचा जाय गी, या कॉलेजीक वचा जाय गी, आनी खंयच्याय शिक्षका सरशी वचा जाय गी. म्हाका जानवाय ना, म्हाका इल्ली जानवाय दी, म्हाका जानवाय ना, म्हाका इल्ली जानवाय दी म्हूण पयशे दी जाय गी. न्हय, बगार देवाचें उतार आमकां म्हणटा जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 5. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 5. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 5. पूण तुमचे मदें कोणाकी जानवाय ना जाल्यार, पूण तुमचे मदें कोणाकी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागूं. तो ती देवा लागीं मागो. देव सोमेस्त मनशांक उपगान आसतना उदारपणी दिता जाल्ल्यान ताकाय ती दितलो. देव उपगाण आसतना दिता, उदारपणान दिता. देखून देव दितना इल्लेशें दिना, बगार उदारपणान दिता. तुज्या कळतेपणाक, तुज्या ल्हानविकायेक देव जानवाय दिता मागलेल्या वेळार. देखून आज आमी मागा जाय. आमकां जानवाय ना म्हणून आमी मागा जाय, म्हाका जानवाय दी, तो खंडीत दिता. देखून आज ताचे लागीं आसा जानवायेचें भंडार. देव जावन आसा संपूर्ण जानवायेचें भंडार. इल्ल्याशा जानवायेचें भंडार न्हय. आमचे लागीं आसलेली जानवाय थोडी जानवाय ती. आमी चिंताव मात्र ह्या जानवाय वरवीं कितें करूंक जाता? जानवाय वरवीं हांवें तें काम करयेत, म्हज्या जानवाय वरवीं हें काम करयेत, म्हज्या जानवाय वरवीं आनी कितें करयेत म्हूण आमी चिंताव मात्र. पूण देवा लागीं आसा जानवाय, संपूर्ण जानवाय. त्या जानवायेक लेखमीत ना, गड म्हणली ना. देखून अनलिमिटेड जानवाय आसा देवा लागीं. अनलिमिटेड. आमची जानवाय लिमिटेड. कशें भले बसार वेता आसतना लिमिटेड स्टॉप म्हणून बरयलां एक्सप्रेस बसार, तशेंच आमची जानवाय लिमिटेड जानवाय, थोडी जानवाय. म्हजे लागीं आसची थोडी जानवाय, पूण ताच्या जानवायेक मीत मेर ना. अपरिमीत जानवाय, जानवायेचो सागोर तो. देखून त्या जानवायेच्या सागोर जावन आसलेले देवाचे उतर आमी आयकुचें जावन आसा आमचें वर्तें भाग. देखून एकल्यान मागलें की देवा लागीं म्हाका जानवाय दी, म्हाका जानवाय दी म्हणून. तेदला देवान ताका सांगलें
हळे घे पवित्र पुस्तक आणि वास. हो जावन आसा जानवायचे भंडार. देखून आज पवित्र पुस्तक जावन आसा जानवायचे भंडार. तो सागोर सर पदवेदार देव कितें म्हणटात, सागोर तरी खाली जायत पूण देवाची जानवाय खाली जायना. देखून ताचे लागीं मागलेल्या वेळार तुका आनी म्हाका संपूर्ण कितें म्हणटात तो ती जानवाय आमच्या कळतेपणा प्रमाणे आमकां दिवंक शकता. देखून ओडोल आमी आयकले आमचें ती कितें जायचें, कळतेपण जायचें, विधेयपण आसलेल्या वेळार खंडीत जावन तो आमकां दिवंक शकता. सिरकाचो बूक अवस्वार 1 आनी वोळ 1-10 पर्यंत. सिरकाचो बूक अवस्वार 1 आनी वोळ 1-10 पर्यंत. बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 1 वर्स 1 to 10. सगळी जानवाय देवा तावन येता. सगळी जानवाय देवा तावन येता म्हणटा देवाचे उतार. देखून सगळी जानवाय आज कितें म्हणटात आमी मागलेल्या वेळार ताचे लागीं आसा ती देवा तावनूच येता. कशें पळय दर्यान उदक आसा तशें ताच्या की चड म्हणयत जानवाय ताचे लागीं आसा. देखून आमी मागोवंक जाय. ताचे लागीं जानवाय आसा मुखार. ती ससनाक ताचे सवय आसा. ती ससनाक ताचे सवय आसा. देखून ती सोरूंक जायना. ती कितें म्हणटात आज सोर सरतात न्ही. आज कितें म्हणटात कोणाडे पळय पयशे आसात, कोणाडे पळय भांगार आसा, कोणाडे पळय मोलादी वस्तू आसात, दिसा पळयता लुव्वा, राती येतात. नाजाल्यार दिसात थोडे फावटी न्ही जायते आमी कितें म्हणटात आमी पळयता न्यूजार आमी आयकता. साबार जाण सोरतात मोलादीक म्हूण आसलेलें. सोरून आसले बरीच एक स्त्रिया दादलो मोलादीक वस्तू घालून गेल्यार लुव्वा येतात बायकार आनी लुव्वा काडन व्हरतात. उपरांत बोबमान कांय जायना. ते धांवतात. सोर सोरतात संवसारांत. भांगार सोरतात, मोलादीक वस्तू सोरतात आनी कितें सोरतात जायते सोरतात. पूण ही जानवाय सोरूंक जाता गी खंडी जायना. ह्या दिसांनी सोर इल्ले चड आसतात न्ही. कित्या खातीर म्हळ्यार जायत्यांक काम ना आनी जायत्यांक दिसपडतो ग्रास सोडूंक की जायते कश्ट आसात. अशें म्हणटा आसतना सभा रितीन ह्या दिसांनी कश्ट आसात. पूण दैवीक जानवाय आमी आशेतावंगी. देवाची जानवाय आमकां गरजेची म्हण भक्तागी म्हणलें सवाल. देखून संवसारांतलें दिरवें तें नासन वेतलें. संवसारांत आमी कितेंय सोरल्यार कितेंय केल्यार तें सक्कट नासतलें. पूण दैवीक जानवाय कितें म्हणटा देवाची जानवाय आमी सोरूंक जायना. बगर आमच्या कळतेपणा वरवीं, आमच्या लणविकाये वरवीं, आमच्या दिनपणा वरवीं, आमच्या विधेयपणा वरवीं देवातान आमी जोडूंक जाता. देखून आज आमचें तें आसूंक जाय मुखार. दर्याची रेंव, पावसाचे थेंबे आनी सासणाचे दीस कोण मेजोवंक शकात. दर्याची रेंव मेजूंक जाता गी. दर्याची रेंव, रेंवांची रास, रेंवेची रास न्ही गी. रेंवेची रास कोणाय मेजूंक जायना. रास आमी पळयता रेंवेची आनी जायत्यांक कितें म्हणटात कितें काम करीत जाल्यार रेंव जाय. रेंवेची रस आमी पळयता जाल्यार ती मेजूंक जायना. देखून त्या प्रमाणे म्हणयत देवाची जानवाय. अब्रामाक देवान सांगलें न्ही ही रेंव मेज मेज ह्या प्रमाणे तुजी संतत हांव वाडयतलो म्हळें. मळबा वयल्या नखेत्रा वरी, दर्या वयल्या रेंवे बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो. म्हणजे कितें देव अपरिमीत म्हणलो अर्थ. देखून ताची जानवाय त्या प्रमाणे आसा मुखार. आकाशाची उंचाय, पृथ्वेची रुंदाय आनी पाताळाची गुंडाय कोण मापूंक शकात. आकाशाची उंचाय, पृथ्वेची गुंडाय कोण मापूंक शकात. कोण मापीत. कोणी मापूंक शकचो ना. कोणी मेजूंक शकात गी तितली जानवाय आसा गी. मेजचे तितली जानवाय. देखून त्या प्रमाणे जावन आसा म्हणलो अर्थ. म्हळ्यार कितें ताचें तें संपूर्ण रितीन आसा. आकाश कितलें उंच आसा आनी पृथ्वे तावण कितलें उंच आसा. आमी पळयता दोळ्यांनी वयर पळयता आकाश दिसता आमकां. पूण आकाश कितलो पयस आसा म्हण आमकां कळीत ना. कितलो वयर आसा म्हण आमकां तें मेजूंक जायना. देखून त्या प्रमाणे जावन आसा ताचे थंय आसलेली जानवाय. देखून तो एक महोन्नत सागर जावन आसा. सर पदवेदार देव. देखून ताच्या उतरा मुखांतर ताची जानवाय आमकां मेळटा आसतना ती जानवाय एक जिविताची भरती म्हणयत. आमच्या जिविताक एक भरती आमी आपणायता मुखार. सगळ्या वस्तू आदीं जानवायची सृश्टी जाली. देखून सगळ्या वस्तू आदीं सर वस्तू देवान रचच्या पयलें. संवसारांत असल्यो सर वस्तू आमी पळयता त्यो सर वस्तू रचच्या पयलें जानवायेची सृश्टी जाली. जानवाय आशिल्ली देवा सांगाता.
जाणवाय देवा सांगात आशिल्ली देखून वस्तू उपरांत रचल्यो देवान. कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा जाणवाय मुखार. आणि ससना तावन शान्या गिन्यानाची. आणि ससना तावन शान्या गिन्यानाची. देखून ससना तावन ती जाणवाय शानी म्हणजे कितें गिन्यान समजून हे सगळें ताचे थंय आटापून आसा. देखून ताच्या मुखार आमी कळती जाल्यार हे आमचें करूंक जाता, आमचें करूंक जाता, आपणावंक जाता, जोडूंक जाता. देखून शान्या गिन्यानाची म्हणटा मुखार. जाणवायेचें मूळ कोणाक उगडा पेकेलां, तिच्यो येवजण्यो कोणाक कळीत आसात. देखून तिच्यो येवजण्यो जाणवायेच्यो येवजण्यो म्हळ्यार कितें देवाच्यो येवजण्यो कोणाक कळीत जातात म्हळ्यार कितें त्यो कळीत जायनात येवजण्यो. त्यो घडल्या उपरांत आमकां कळचें अशें घडलें अशें जालें म्हणून आमकां उपरांत कळचें, पयलें कळीत जायना. देखून पयले मनशाक कळीत जाल्लें जाल्यार हांव इतल्या वर्सां उपरांत हांव मरतां, हांव 80 वर्सार भरती 80 वर्सार मरतां, ह्या 70 वर्सार हांव खंडीत मरतां, ह्या 50 वर्सार हांव मरतां, ह्या 40 वर्सांनी हांव मरण पावतां म्हणून मनशाक कळीत जाल्लें जाल्यार मनीस म्हणटा जाल्यार देवाची गरज ना. आमकां जाणवाय सगळी आसा, आमच्या कडेन जाणवाय सगळी आसा, भरपूर आसा, आमकां देवाची गरज ना म्हणटे आसले मनीस. देखून आमकां मरणाचो दीस केदालो म्हण कळीत आसा गी, केदाला कितें जाता म्हण कळीत आसा गी. आज आमी देवाचें आयकात हांव पूण कितें जाता म्हण आमकां कळीत ना. म्हणजे कितें आमकां थोडी जाणवाय दिल्या पूण आमी उलयतना मात ही आमी चिंता मात्र संवसारांत संवसारी मनीस चिंता मात्र हांव जियेतलो म्हणून. थोड्यांनी म्हणचे आसा न्ही गी हांव मेल्यार सोडिना. कसली उतरां बोलया, समजण्याची उतरां गी ह्या मुर्खपणाची उतरां. देखून देवाचे उतार आमकां म्हणटा ताचे थंय जाणवाय संपूर्ण आसा मुखार. एकलो मात्र जाणार आनी भोव भयंकर. एकलो मात्र जाणार तो भोव भयंकर जावन आसा. भयंकर म्हळ्यार कितें ताका आमी ताच्या मुखार आमी येवंक कितें म्हणटात आमी लाणविकाय ना जाल्यार साथ दिसना म्हणलो अर्थ. आमचें तें कळतेपण ना जाल्यार खंडी जावन साथ दिना. देखून तो भोव भयंकर जावन आसा. भयंकर म्हळ्यार कितें जोर म्हणलो अर्थ गी. भयंकर म्हळ्यार ताचे थंय आसा पदवी म्हणलो अर्थ. भयंकर म्हळ्यार मोग दाखोवंक शकता आनी राग दाखोवंक शकता, बेश्टावंक शकता, मोग करूंक शकता, दोनी ताच्या हातांत आसा. देखून तो भयंकर जावन आसा, संपूर्ण जावन आसा आनी परिपूर्ण तो जावन आसा मुखार. आपल्या शिवासनार तो बसला, सर्वेस्पर तो. सर्वेस्पर तो म्हणटा मुखार. ताणें तिका रचल्या, पळयल्या आनी मेजल्या आनी आपल्या देवान रचल्या, पळयल्या आनी मेजल्या. देखून कितें म्हणटा देवाक ते लेख आसा, जाणवाय इतली आसा, इतले मापण आसा म्हणून देवाक लेख आसा पूण आमकां लेख ना. आमकां मेजूंक जायना पूण देवाक ते संपूर्ण लेख आसा मुखार. आनी आपल्या सगळ्या रचनाचेर तिका वतल्या. सगळ्या रचनाचेर तिका वचल्या. मनशांक मात्र न्ही देवान जाणवाय दिल्या, म्हण जातीक दिवना गी. म्हण जातीक लागून थोडी जाणवाय आसा, आमच्या तितली न्हय वय पूण थोडी जाणवाय म्हण जातीक आसा. आमी मोग दाखयतना ती आमकां पाटी मोग दाखयतात. देखून जाणवाय थोडी जाणवाय म्हण जातीक आसा, थोडी जाणवाय आमी घरांनी पोसच्या म्हण जातीक आसा. देखून म्हण जातीक वरेक जाणवाय आसा. आमी सारके चिंतल्यार हे समजाता. हर एका म्हण जातीक थोडी जाणवाय देवान दिल्या, गरजेची जाणवाय दिल्या, कशें जियेचें म्हणले जाणवाय दिल्या. पूण मनशाक इतली जाणवाय आसोनी कशें जियेचें म्हण साबारांक कळीत ना हें. देखून मुखार कितें म्हणटा आपल्या उदारपणा प्रमाणे ताणें ती सगळ्या मनशांक दिल्या. उदारपणा प्रमाणे सगळ्या मनशांक ती दिल्या. ताका भियेतल्यांक ती दिल्या, ताका कळतीमान घालतल्यांक ती दिल्या, ताका विधेय जातल्यांक ती दिल्या. कोण पळय ताका भियेतात ती दावी वळायका परत्यान. आपलो मोग करतल्यांक ताणें ती वांटल्या. आपलो मोग करतल्यांक ताणें ती वांटल्या. देखून आपलो मोग करतल्यांक सगळ्यांक दिवना जाणवाय. देखून सगळ्यांक दिल्या म्हणून आमी सांगूंक जाता की सगळ्यांक दिवना. कोण ताचो मोग करतात, कोण ताका सत म्हणटात, कोणाच्या काळजांत तसो मोग आसा तांकां ती जाणवाय दिल्या. देखून आज मोग आमचे सरशी आसा जाल्यार, मोग आमचे भितर आसा जाल्यार, जेजूचो मोग आमकां आसा जाल्यार ती जाणवाय आमकां दिल्या. ती जाणवाय आमकां मेळटा, मेळूनच आसा.
त्या जानवायेक आमी कितें म्हणटात, आमी साक्ष दिता. त्या जानवायन बरोवन आमी जेजूक आमी महिमा दिता. देखून आज ती जानवाय ताणें आमकां दिल्या. देखून ताचो मोग करतेल्यांक दिल्या, ताका भियेतेल्यांक दिल्या, ताका गलतीमान घालतेल्यांक दिल्या. देखून आज त्या सागोरांतलें म्हणजे कितें, दर्यांतलें उदक काडल्यार काळी जायना तशें सर पदवेदारा देवा तावन आमी जानवाय जोडलेली ती जानवाय आमच्या जिविताक बोळ दिता, आमच्या जिविताक अर्थ दिता आनी आमचें जिवीत धैर्यान जियेशें करता. देखून सगळें ताचे कडेन आसा. देखून तीच जानवाय जेजू सरशी आसा. जेजू जावन आसा जानवायेचे भंडार म्हणटा देवाचें उतर. देखून सर पदवेदार देव जानवायेचो भंडार म्हण आमकां समजता जाल्यार जेजूय जावन आसा संपूर्ण कायेन भरलेलो भंडार, जानवायेचे भंडार. कोळोस्येकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 3. कोळोसियन चॅप्टर 2 वर्स 3. कोळोस्येकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 3. यस्स क्रिस्तांतय सर जानवायेचें आनी समजोनेचें भंडार लिपोवन आसा. खंयच्या क्रिस्तांतय कितें म्हणटा ते बाळक जेजू तेंगी, कितें म्हणटा ते ल्हानशा इमाजीन तिगे आटापण आसा गी. ओ इमाजी सरशी गेल्यार म्हाका जानवाय मेळटा, ह्या इमाजीचो मोगन गेल्यार म्हाका समजणी मेळटा म्हणून म्हणटा की देवाचे उतार. आज इमाजी समेत आपडूंक ना, हांगा आपड नाका म्हणून बरयलां. देखून जानवायेचे भंडार आमकां जानवाय खंय मेळटा आमकां. देखून जेजू जावन आसा जानवायेचे भंडार म्हणटा म्हणजे कितें. जेजू कितें जाला, मनीस जाला न्ही गी. मनीस जावन मात्र उरला गी, कुर्सार मात्र उरला गी, या कितें म्हणटात एका जाग्यार मात्र उरला गी, बेतलेमांत मात्र उरला गी, बाळोक जावनूच उरला गी, या कुर्सारूच उरला गी. जेजू जिवंत जाला. देखून जिवीत ताणें जोड दिलां. देखून जेजू जावन आसा जानवायेचे भंडार म्हणजे बापा ती असली जानवाय जेजू थंय आसा. देखून जेजू वरवीं आमकां कितें म्हणटात सारकी वाट दिसता, कळटा आनी आमी वाटेन आमी वचूंक शकता. देखून आमकां समजूनी ना जाल्यार आमी जेजू कुला मारी जाय. ओडोल आमी आयकलें कोणा लागीं जानवाय ना तो ती देवा लागीं मागो, देव दिता जानवाय. देखून देव संपूर्ण तीन जानवाय दिवंक शकता. देखून आमकां शिकाप ना म्हणून आमी भिवची गरज ना, या कन करची गरज ना. बदलाक आमी कितें करूंक जाय. असलेले शिकप आमकां पावना गी, असलेले जानवाय आमकां पावना गी. आमकां कितें म्हणटात जेवंक कोणें सांगा जाय गी, या कितें म्हणटात न्हेसोंक कोणें सांगा जाय गी, पांयांक वणो घालूंक कोणें सांगा जाय गी, या सोलोंक कोणें सांगा जाय गी. आमकां इट्टी जानवाय आमकां ना गी. हाचे वनी चडत आसा. पूण जानवाय ना म्हणून आमी भिवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार जेजूक आमी वळखल्यार आमकां ती जानवाय खंडीत मेळटा. जेजू आमकां दिता, उदारपणान दिता. ती जानवाय आसली शिसांतय. कोण ते शिस? जेजूचे शिस पेद्रू आनी जुआंव. तांकां शिकप नातलें जाल्यार ते धैर्यान उलयताले. धर्मताची कृत्यां अवस्वर 4 आनी वोळ 13. एक्स चॅप्टर 4 वर्स 13. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 4 आनी वोळ 13. पेद्रू आनी जुआंव शिकप नातले सामान्य मनीस तरी. देवाचे उतार म्हणटा पेद्रूक आनी जुआंवक शिकप ना म्हणटा. तांणी खंयच्याय कितें म्हणजे इस्कालाक तांणी वचोंक ना. आमच्या पैकी 7 जाणां जालीं, थोडीं जाणां जालीं इस्कालाक तरी गेल्यान. इल्लेशें तरी आमकां बरोवंक वाचूंक येता. पूण तांकां तितली जानवाय नातली. तांकां कितें म्हणटात केवळ मासली धरचें मात्र काम कळीत आशिल्लें, कामांत मात्र तें आशिल्लें. पूण तांकां कितें म्हणटात वाचूंक कांयच येनातलें. जाल्यार पळया तांकां शिकप नातलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयतात ते पळयोवन निती सभेचे सांदे विजमीत जाले. निती सभेर कोण आसात? शिकलेले आसात. निती सभेर कोण आसात? जायते शिकप जोडून. आतां निती सभेक एका अधिकाराक मनशान वचत जाल्यार कितें जाय ताका? शिकप जाय जाय, जानवाय जाय जाय. जानवाय ना जाल्यार वटणेक सर्टिफिकेट जाय जाय. सर्टिफिकेट आसा म्हजे कडेन न्ही गे, पदवी मेळटा, अधिकार मेळटा. देखून आज शिकप आसलेले मनीस निती सभेर या निती सिंहासनार थंयसर बसून आसात आनी तांचे मुखार पेद्रू आनी जो उबे आसात. आनी ते कशे उलयतात? भियान उलयतात गी, कामपण उलयतात गी. कामपण उलयनात, धैर्यान ते उलयतात. देखून कित्या खातीर ते धैर्यान उलयतात की म्हळ्यार तांच्या सांगाता कोण आसा? बरो गवळी जावन आसलो जेजू आसा. ओडोल आमी आयकलें घुस्पडलेल्यांक जेजून पळयल्लें. देखून हांकांय जेजून पळयल्लें. पेद्रूक आनी जुआंवक ते घुस्पडून आसले.
देखून तांकां आपणाचे सांगातीकन विसरले, देखून तांकां ते धैर्य मेळ्ळे, देखून त्या निती सभे मुखार तांचे मुखार ते उलोवंक लागले. कितें म्हणून 13. पूण ते जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. जेजूचे सांगाती म्हूण कित्या खातीर ते धैर्यान उलयले? जेजूचे सांगाती म्हूण ते स्पश्ट तांकां जाल्ले. हे कोणा सांगात आशिल्ले? दिसना तांकां, तांणी पळयले न्ही. जेजू सांगत आसतना तांणी पळयले, हे जेजू फाटल्यान वेतले, जेजू खंय गेल्यार ताच्या फाटल्यान वेतले. म्हणजे कितें तांकां कळीत आशिल्लें, हे जेजूचे फाटलावदार. जेजूक आमी लगाड काडला जाल्यार जेजू उरला गी? कितें म्हणटा, नाश जाला गी? नाश जावंक ना. बघा तो जिवंत जाला. देखून जेजू जिवंत जाला, नाश जावंक ना. देवाचे उतार अशें म्हणटा, जेजू जिवंत जाला. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वार 1 आणि वळू 3. Acts chapter 1 verse 3. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वार 1 आणि वळू 3. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवान जाला म्हूण सभा रुजवातांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजाविशांत तांचे लागीं उलयलो. जेजू जिवंत जाला म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. जेजून दाखोवन दिलें, रुजू केलें जेजून. हांव जिवंत जाला, हांव मरोंक ना. म्हणजे मेला वय, पूण मरणाचेर हांवें जैत वेला आनी हांव जिवंत जाला. आनी 40 दीस पर्यंत तो आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो. देखून ताणें रुजवा दिसे पडलें. आपूण जिवंत जाला म्हणून 1 दीस 2 दीस न्ही, 40 दीस म्हणटा. 40 दीस 40 दिवस, 40 days, 40 दिनां, 40 दीस जेजू आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो. हांव जिवंत जाला, हांव जिवंत उठला, हांव पोंडान उरोंक ना. म्हणजे कितें? जेजू जिवंत जाल्ल्या वरवीं कितें म्हणटात, बरवसो, जिवीत असो बरवसो. हे आमचो भावार्थ जिवो जेजून केला. देखून जेजूच्या सांगाती जाल्लेल्या शिसांक ती जाणवाय आशिल्ली. म्हणजे कितें? जेजू जिवंत जाला म्हणलें तांकां खचित जाल्लें मात्र न्हय, ते पवित्र आत्म्यान भरिल्ले मात्र न्हय, ते जेजूचे सांगाती ते जावन आशिल्ले. देखून ते खंयच्याय निती सभेक उलोवंक भियेनासले. देखून आमकां धैर्य जाय जाल्यार, आमकां कितें म्हणटात, धैर्यान जेजूक महिमा दिवन उलोवंक जाय जाल्यार, ह्या जेजूक वाखाणूंक जाय तर आमी जेजूचे सांगाती जाल्यार खंडीत जावनी आमकां साध्य जाता. जेजूचे सांगात पण आज आमी आपणाय जाय. देखून साय वडोळ विचारलें, हांवें कोणाचो सांगात करी जाय? जेजूची वळख जाल्या उपरांत हांवें कोणाचो सांगात करी जाय? जेजूक वळखल्या उपरांत हांवें कोणाचो सांगात करी जाय? वयर कितें म्हणटात, आमी आमच्या जिवितांत वयर पावता आसतना, बेन दिसता आसतना, ह्या दोंगरार आसा म्हणून आमकां भोगता आसतना आमी कोणाचो सांगात करी जाय? जेजूचो सांगात केल्यार आमकां जेजू पडोवंक सोडिना. ह्या कितें म्हणटात, सोलवंक सोडिना. जेजू सोलवा गे केदना तरी? केदनाच तो सोलवंक ना. सोलवणी म्हणली जेजू थंय ना. म्हणजे कितें? जेजू जिवंत जाला. जेजू पयलेंच सांगला हांव जिवंत जातलो म्हूण. त्याच प्रमाणे जिवंत जाला मात्र न्हय, पूण थोड्यांक बरवसो नातलो, थोड्यांक पत्नी नातली. जेजू जिवंत जायत गी. थोड्यांनी मिलिटरी दवरली. आजकाल दवरतात न्ही गडीर मिलिटरी राखोवंक. आमच्या भारत देशाक राखोवंक मिलिटरी आसा, सकट देशाक मिलिटरी आसा राखोवंक. त्या देशाचे आमच्या देशाक येतीत, ह्या बॉम्ब घालतीत. पूण बॉम्ब कशे तरी घालतलेस. मिलिटरी आसल्यार ना जाल्यार बॉम्ब घालतलेस. पूण त्या प्रमाणे पोंडासरशी पारो दवरलो. पूण पाऱ्या वरवीं आडोवंक जालें गी. जेजूक पोंडांत उराशें करूंक जालें गी. कितली मिलिटरी दवरल्यार, केदे व्हडलो फातर दवरल्यार, केदे व्हडले अडकळ गेल्यार जेजू जिवंत जालो गी ना? जेजू जिवंत जाला. देखून आज कितें म्हणटात, ती रुजवात जेजून दिली आपल्या शिसांक. परत्यान दाखोवन दिलें. 12 जाणांक दिश्टी पडलो एक फावटी, परत्यान एम्मोसाच्या वाटेर दिश्टीक पडलो आनी साबार रितीनी साबार कडे जेजू दिश्टीक पडलो हांव जिवंत जाला म्हणून. 40 दीस, 1 म्हयनो चडच म्हणयात न्ही गी. एका म्हयन्यान कितले दीस आसात? 30 या 31, 30 या 31 दीस आसात. जाल्यार 1 म्हयन्याच्या चड दीस जेजू दिश्टीक पडलो. म्हणजे कितें? आमचे दाड्डे जाल्ले म्हण, दाड्डे जाल्ले काळीज, कितें म्हणटात, बरवस नातले म्हण, पातीन नातले म्हण हाळू करी जाय जाल्यार जेजूक तितलें कितें म्हणटात गरज पडली. देखून आमकांय जायते फावटी
जेजू कितें म्हणटात भेटता. कशें भेटता? पवित्र देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां तो भेटता. हांव जिवंत जाला म्हणून आमकां तो दाखोवन दिता. देखून खंय एक दीस न्ही, पास्कांच्या दिसा जेजू जिवंत जाला हल्लेलुया हल्लेलुया म्हणून न्ही. एक दीस न्ही, आमी एक दीस मात्र उगडास करता आनी चिंता एक दीस मेला आनी येवच्या वर्सा परत्यान ताका आमी कुर्सायता. परत्यान तो डिसेंबरांत जल्माता आनी नातालांचे फेस्त म्हण म्हणटा. पूण जेजू खंय आसा? जेजू जिवंत जाला. तो कावनेरी ना, तो कुर्सारी ना, तो बापाच्या उजव्याक आसा. देखून आज आमी हे सत जाणा जायचे. जेजू जिवंत जाला. देखून ताचो सांगात करूंक आमी भिवचे नाका. आमकां केदो व्हडलो फातर दवरल्यार, केदो व्हडलो शिला दवरल्यार तुज्या वयल्यान जेजू ते कितें म्हणटा काडूंक शकता. देखून आमच्या वयल्यान कितें म्हणटात फातर पडटा म्हण आमी भिवची गरज ना. या आमकां कोणी कितें म्हणटा म्हण आमी कंगाल जावची गरज ना. बगार आमी जेजूक कितें म्हणटात चड आनी चड लागीं सरचें, ह्या ताचें उतर आयकोवचें. अशें केल्ल्या वेळार आमकां ताची कृपा मेळटा. जेजूक ह्या देवाक असाध्य म्हणजे कितें तरी आसा. जेजू कितें म्हणटा जिवंत जाला म्हूण आयकलें. आमचो देव मेल्लो देव गी, जिवंत असलो देव. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 14 आनी वोळ 11. रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 11. पवित्र पुस्तकींच बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांव जिवंत देव, हांव जिवंत देव. हर एकलो म्हजे वजीर दिंबे आनी सरपडटलो. देव म्हणटा हांव जिवंत देव, हर एकलो म्हज्या मुखार सरपडटलो. देखूनच जेजू जिवंतपण म्हणटा आमी. जेजू जिवंत जाला म्हण म्हणटा आमी. कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा जीव आनी जिवंतपण. ताचें तें मरण म्हणलें ना. ताका नाश करूंक जायना. खंयच्याय संवसारी सक्तेन ताका नाश करूंक जायना. देखून देवाक वळखण आसलेले मनीस म्हणटात कितें म्हणटात? देव मेळा म्हणटात. देवाचेर पातीरी नासलेले मनीस म्हणटा देव ना म्हणटात. कोणाक देवाचेर पातीरी ना ते म्हणटा देव ना म्हणून. पूण आमचो देव जिवंत देव, हर एकलो ताच्या मुखार दिंब्यांनी पडटलो. जर तर कोणी दिंब्यांनी पडना ताका दिंब्यांनी पडाशे देव करता. दिंब्यांनी पडाशे देव करता. तसली कितें म्हणटात परिस्थिती आमच्या जिवितान येताना दिंब्यांनी पडटा आमी. कित्याक म्हळ्यार मनीस भरोसो सोडटा, कोणा वयर कांयच करूंक जायना. पूण देव मात्र आमकां भरवोसो जोडून दिता. देखून देवाक असाध्य म्हणजे कसलेंच ना. खालत्या मनशांक पळयता आसतना, ह्या विदेयी मनशांक पळयता आसतना, लणविकायच्या मनशांक पळयता आसतना कितें म्हण ताच्या मुखार सोमी हातूंच म्हाका आदार, सोमी हातूंच म्हजो भरवोसो, सोमी हातूंच म्हजें जिवीत म्हणटा आसतना तसल्या मनशांक, तसल्या व्यक्तित्वाक जेजू विंचून काडटा. देखून देवाचे उतार म्हणटा दुदाच्या बाळांच्या तोंडांत तावन हांव म्हजी स्तुती परगट करतलो. किर्तनाचो बूक अवस्वर 8 आनी वोळ 2. बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 8 वर्स 2. किर्तनाचो बूक अवस्वर 8 आनी वोळ 2. ल्हाना भुरग्यांच्या आनी दुदाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय. देखून ल्हाना भुरग्यांच्या दुदाच्या बाळांच्या तोंडांत तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय. मुखार अशें तूं तुज्या दुस्मनांक कालतें करताय. अशें भुरगीं ल्हान भुरगीं करता आसतना दुस्मान कालते जातात. अशें तुज्या दुस्मनांक तूं कालते करताय. देखून आज आमी कितें म्हणटात ल्हाना भुरग्यांनी ह्या नेणट्या भुरग्यांनी तांकां देवाचे उतार मेल्ले जाल्यार तांकां जेजूची वळख जाली तर तांच्या तोंडांतल्यान येता स्तुती. देवाक महिमा जावची उतरां येता आसतना तसली उतरां येतात म्हणटा. देखून तसली उतरां आज येवंक जाय. त्या खातीर आमी कितें म्हणटात देव हें करता. जायत्यांचे दुस्मानाचे दोळे उक्ते करचे खातीर, दुस्मानाक कळीत करचे खातीर. दुस्मानाक आज कळी जाय. आमचो दुस्मान कोण? मनीस आमचो दुस्मान गी, मनीस न्हय, बगार देवसार जावन आसा. आनी तो जायत्यांक कितें म्हणटात जायत्यांक त्या वायटाक त्या नासाक तो व्हरून आसा. देखून तसल्या दुस्मानकायेन आसलेल्यांक ह्या देवसाराच्या पासाक ह्या ताच्या कुतंत्र्यांक बळी जाल्लेल्यांक बचाव करीचे जाल्यार देवा लागीं जायत्यो वाटो आसात. एक न्हय, जायत्यो वाटो आसात. देखून ल्हाना भुरग्यांच्या आनी दुदाच्या बाळांच्या तोंडांत हांव
तुजी स्तुती करूंक लायतलो. म्हणजे कितें हें सगळें तो करता. देखून भुरग्यांनी स्तुती करता आसतना जायते फावटी कितें म्हणटात, प्रायवंतांक इल्ली कितें म्हणटात, लज बगाणांगी इतली ल्हान भुरगीं इतले बरें करून जेजूक महिमा दितात. हांगासरच आमी जायते फावटी पळयलां रितीर जाता आसतना शुक्रारा या शनिवारा साबार फावटी भुरगीं दैराण ल्हान भुरगीं जेजूक महिमा दिवन गायता आसतना या जेजूक महिमा दिवन साक्ष दिता आसतना जायत्यांक आमकां कळा जाय देवाचे उतार सत आनी दुदाच्या बाळांच्या तोंडांत म्हणजे नेणट्या ल्हान भुरग्यांत हांव भुरग्यांच्या तोंडांत ती जाणवाय तसली समजणी उलोवची ती कितें म्हणटात वाच्या सकत हे कोण घालता, ती करपाक कोण तांकां दिता. देखून तांचे ते ल्हानवेकपण आसलेल्या वरवीं तांकां हें मेळटा. आमी भायर कितें म्हणटा संवसारांत ल्हान भुरगीं वाकणटा आसतना डॅन्स करता आसतना आमकां खुशी जाता न्ही गी. ल्हान भुरगीं कितले बरे करून नाचतात, कितले बरे करून डॅन्स करतात, ते पळोवन जायतो लोक विस्मीत पावता. पूण देवाचे उतार कितें म्हणटा दुदाच्या बाळांच्या तोंडांतल्यान ल्हान भुरग्यांनी उलयता आसतना या ते दैराण उसारता आसतना दुस्मान काळते जातात. देखून दुस्मानकाय आमची पयस करूंक देव आमकां वाट तयार करता. देखून देवाचे उतार परिपूर्ण ते जावन आसा, ते अर्दे न्ही. कितें म्हणटात आज एक फाल्यां आनी एक न्ही. आज अशें सांगलें जेजू सोडवणदार सांगलें, फाल्यां मरी सोडवणदार सांगलें, परवा आनी कोण जुजे सोडवणदार म्हण सांगलें, आनी परवा आनी कोण सांत तोमास सोडवणदार म्हण सांगलें. तशें न्ही देवाचे उतार. देवाचे उतार हर एक घडी जेजू जावन आसा सोडवणदार. देखून हर एका घडये ते बदलाना. देखून ते बदलाना परिपूर्ण ते जावन आसा. म्हणजे कितें आमकां सोडवण जाय तर जेजू वरी मात्र. देखून देवाचे उतार म्हणटा कीर्तन 19 आणि वोळ 7 बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 19 वर्स 7. सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र परिपूर्ण. सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र अर्धे कुरें, सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र इल्लेशें. आज एक फाल्यां आनी एक तशें म्हणटा की सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र परिपूर्ण. परिपूर्ण ते संपूर्ण ते जावन आसा. मुखार आत्म्यांक ते नवो जीव दिता. आमच्या आत्म्याक ते नवो जीव दिता, या नवो उल्हास दिता, या नवो भरवसो दिता. सर्वेस्पराचो उपादेश विश्वास धरच्याक योग्य. सर्वेस्पराच्या उपादेशाचेर तुवें दुबाव करनासतना विश्वास दवरयेत. सर्वेस्पराच्या उतराचेर कांयच दुबाव करची गरजच ना. देखून देवाचो उपादेश देवाचे उतार विश्वास धरच्याक योग्य ते जावन आसा. देखून आमी कितें म्हणटात थोडे फावटी आमी मनशांचेर विश्वास दवरता न्ही गे. मनशांचेर पत्नी दवरता, हांव तुजेर दोळे दांपून पत्नी दवरता म्हण साबार जाण म्हणटात. उपरांत तांकां कितें म्हणटात तो अकमान जाता आसतना कळीत जाता हांव सुकोवन पडलो, हांव पटवून पडलो. पूण देवाचेर तशें न्ही. तुवें दोळे दांपून पत्नी दवरयेत. या कितें म्हणटात खंयच्याय संदर्भार ताका तुवें ताचे उतार तुवें सत मानयेत. मुखार साद्या बोळ्यांक तो जाणवाय दिता. देखून परत्यान देवाचे उतार म्हणटा साद्या भोळ्यांक ते जाणवाय दिता. सादे बोळे जाल्यार ताचे मुखार देखून कितें म्हणटात शिकलेल्यांक जाणवाय ना म्हणलो अर्थ न्ही. पूण शिकलेलो मनीस, अधिकार आसलो मनीस, पदवी आसली मनीस सादो बोळो जावन ताचे मुखार खाळतो जायत तर तांकांय ती मेळटली. देखून सादे बोळे जाल्यार मात्र ही जाणवाय मेळटा. सादे बोळे जाल्यार मात्र ताची कृपा आमकां लाभता. देखून आमी सादे बोळे जावंक आसा आनी कळते जावंक आसा. देखून आमचें मन कितें म्हणटात देवाक आमी विधेय जावंक आसा आनी तो खंडीत जावनी आमकां तो सोडिना या सांडिना. देखून कितें म्हणटात थोडे जण संवसारांत सक्कड सुवार्थ मानून घेतात गी. सक्कड मानून घेनात. तूं सांग सायबा तूं उलयताय, तुका उलोवंक येता देखून तूं उलयताय. थोडे जाण तशें म्हणटात. ताका उलोवंक येता देखून तो उलयता, हाका उलोवंक येता देखून तो उलयता. म्हणलो म्हणजे कितें तांकां तें मानून घेवंक नाका, ताका तें सत मानूंक नाका. पूण आमकां कितें म्हण कळीत जालां. आज देवाचे उतार म्हाका कितें दिता म्हण म्हाका कळीत जालां. म्हाका कितले कितें म्हणटात दैरादी करता म्हण कळीत जालां, कितले जिवाळ करता म्हण कळीत जाता. देखून देवाचे उतारस म्हणटा थोडे मानून घेनात जाल्यार थोड्यांक कितें म्हणटात विशाळ मन आसा जाल्यार ते मानून घेतात. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 17 आणि वोळ 11. Acts chapter 17 verse 11.
Acts chapter 17 verse 11. हांगाचे जुदेव तेसलोनिकांच्या जुदेव उपरांत चड विशाल मनाचे जाल्ले निमती देवाचे उतार तांणी व्हड आतुरायेन घेतले. देखून हांगाचे जुदेव तेसलोनिकाच्या जुदेव उपरांत चड विशाल मनोभावाचे जाल्ले निमती देवाचे उतार सांगता ते व्हड आतुरायेन तांणी घेतले. ते सांगतात ते खरें म्हूण पळोवचे खातीर ते दिसपट ते पवित्र पुस्तकाची तपासणी करतले. देखून ते सांगतात कशें सांगतात न्ही कितले बरें करून सांगतात. पावलो कितले बरें करून सांगता, बर्नाबास कितले बरें करून सांगता म्हणून ते आयकतले मात्र न्ही तांकां ते जिवीत म्हूण बगतले, तांकां काळजांत बगतले आनी ते पवित्र पुस्तक पळयतले. हर एका दिसा तपासणी करतले. तपासणी करचें म्हळ्यार कितें? आमी दाक्तर जशी गेल्यार दाक्तर कितें करता? आमकां ताप येता जाल्यार टेस्ट करता न्ही. आमकां पिडा आसा जाल्यार तो टेस्ट करता, पळयता. ताचें कितें म्हणटा ताचें घेवन तो पळयता. त्याच प्रमाणे आमी देवाचे उतार तपासणी करूंक आसा. तपासणी केल्ल्या वेळार आमकां ते आनीकी खात्री जाता आनी आमचो भावार्थ घट जाता. देखून विशाल मन आमचें थंय आसूंक जाय. विशाल मन आमचे लागीं आसलेल्या वेळार आमी कितें म्हणटात, बांयत आसल्या बरी आमकां बगना, दर्यांत आमी आसा म्हूण बगता. देखून आमचें कितें म्हणटात, लिमीट आमी पयस करी जाय, अनलिमिटेड आमी जाय जाय. आतां कितें म्हणटा फोनार पुरो म्हणटा न्ही गे, इतले रिचार्ज केल्यार अनलिमिटेड पॅक, अनलिमिटेड, लिमीट ना. देखून आमकां कितें म्हणटात लिमीट आसूं नजो, अनलिमिटेड आमी जाल्ल्या वेळार म्हणजे विशाल मन आमच्या थंय आसा केल्ल्या वेळार खंडीत जावनी जेजूची सडवण आमकां मेळटा. आमी ताचे मागीर काळती जाल्ल्या वेळार सर्गीची जानवाय आमकां मेळटा. देखून तो सागोर जावन असलो सर पदवेदार देव, संपूर्ण जानवायेचे भंडार जावन असलो देव आमकां हर एकल्याक ती जानवाय आनी ती सर्गीची कृपा दिता. जेन्ना आमी विधेय जाता तेन्ना, जेन्ना आमी खालते जाता तेन्ना. देखून आज आमी जाणा जावया, जेजूक आमी संपूर्ण रितीन कळते जावया, आमचें जिवीत ताका दिवया. तो आमचें जिवीत आशिर्वादांनी भरतलो. तीच कृपा हर एकल्याक लाबोवन दी म्हणून हांव मागतां बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन.